स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो डिसेंबराची 20 तारीख शनिवार 2020 आणि 5 दिसपट्ट्या मिसाचे वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सिलोस असो सांत दोमिनिक हांचे स्मरण करता. पहिले बसाप इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 7 ओळ 10 ते 14 पर्यंत. सर्वेस्परान परतून आहाजा कडे उलोवन म्हळें, तुझ्या सर्वेस्पर लागी एक खुणा माग, ती पाताळांतल्या गुंडायेंतली वा उंच सर्गावेली जावं. पूण आहाजान जाप दिली, हांव मागसो ना, हांव सर्वेस्पराची परीक्षा करचो ना. तेन्ना इसायान म्हळें, दाविदाच्या घराण्याच्या न्हू, चीत दिवन ऐका, तुम्ही मनशाक सतायलें ते तुमकां पावलें ना म्हूण. आतां म्हज्या देवाक की सतावंक सोदतात, देखून सर्वेस्पर तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा, ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणून नांव दवरतली. देवाचे उतार हे देवाचे वडुपकार. श्लोक. आपले भितर सरता सर्वेस्पर तो महिमेचो राजा. सर्वेस्पराची जावन आसा पृथ्वी आनी तांतली सगळी ग्रेस्त काय. संसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचेच. ताणेंच पृथ्वी दर्यावयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका तीर करून दवरल्या. श्लोक. आपले भितर सरता सर्वेस्पर तोच महिमेचो राजा. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडोंक मेळात, ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य, जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय बोंब्याक आपले काळीज उबारिना तसल्याक फावो. श्लोक. आपले भितर सरता सर्वेस्पर तोच महिमेचो राजा. तसल्याक सर्वेस्पराचे आशीर्वाद मेळटले, ताच्या सडवंदरा देवाची कृपा तो जोडटलो. असली मनशां तुझे दर्शन मेळोवंक आशेतात, तुझे मुखामळ पळोवंक कात्रेतात, जाकोबाच्या देवा. श्लोक. आपले भितर सरता सर्वेस्पर तोच महिमेचो राजा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. दाविदाच्या 6व्ये सस्निक राजाचे दरवटे तूं उक्ते करताय. काळोखाच्या बंधनांची येतल्यांक सुटका दिवंक तुर्तान ये. हालेलुया. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 1 ओळ 20 आनी 6 ते 30 आनी 8 पर्यंत. 6व्या म्हयन्यात देवान गाब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतल्या एके अंकवारीसशी पाठयलो. एका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्लें. ते अंकवारीचे नांव मरी. देवदूत भितर सन तिच्या लागीं म्हणालो, नामान देवाच्या कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजे सांगता आसा. ही उतरां आयकून मरी सगळीच शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ सर्वेस्परान तिका म्हळें, भिये नाका मरिये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततेचेर सदांकाळ तो राजवटकी करतलो आनी ताच्या राजवटकेक अंतच छेना. पूण मरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव अजुनी अंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्रात्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावली घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोच्या भुरग्याक भाग्यवान देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीत एलिझाबेथ आपल्या मथारे प्रायर एका पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वंसती म्हूण लेखलेल्या तिका हो 6वा म्हयनो. कित्याक देवाक आसाद जावचें कसलेंच ना. तेदुआ मरियेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचे उतार हे. वखणी तुका क्रिस्ता.